बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 1. फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 2 वर्स 1. म्हजें काळी सर्वेस्परा थंय उल्लासता, म्हजी सकत म्हज्या देवा थंय उंच उबारल्या. म्हज्या दुस्माना विरोध म्हजें तोंड उगडलेलें आसा, कित्याक तुज्या तारणा थंय हांव संतोसतां. मोगाच्यानो, हन्नान सर्वेस्पराक आपणाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणाक दिनवास पाठोवन गायलेल्या गिताचो सुरविल्लो भाग आमी आयकलो. तोच मनोभाव आनी काळजांतले उमाळे घेवन सोम्या सरशीन ताचें आराधन करच्याक आनी ताची बोळ आनी सकत अनुभव केलेले नियाळोवंक आनी ताका दिनवास पाठोवच्याक आमी हांगासर आसांव. तर व्हडा मोगान आनी मानान गौरवान सोम्याक आमचे मदें स्वागत करया गावून गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोये 16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळें सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांतान तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितान तुजे रुपोळें सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो पुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो
काळजांतान तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितान तुझे रुपोळें सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गाणी ओंकार तुका सुम्या जेसू, आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका हो. या दिसा पासून तुका मेरगा दिता आसतना तुवें आमच्या जिविताचेर वतलेल्या सर्व आशिर्वादांचो नियाळ करता आसतना तुका दिनवास पाडोवन तुजी स्तुती करूंक मोगल्या सुमया तुका आराधन करूंक आमी आयल्या. हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा तुजे बेसांव मानून तुझ्या कृपेन बरी सदांच आमकां रचलेल्या बापाक दिनवास पाठोवंक आमकां कृपा दी. दैवीक सक्तेन बरोवन पवित्रपणान आयसोदी सरच्यान आमची तुजी बेसावत आमकां तुजो संगात दी, आमकां तुज्या दैवीक कृपेन भर. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकासाय, भासवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पांचारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. ह्या उतरांनी सर्वेस्परा बापान आशेल्ल्या योजन घाल्ल्या बरेपणाची मेटान चमकोवन आमच्या जिवितांत निरंतरी बरेपण, आदार आनी कृपा लाभोवच्या मोगाळा जेजो तुका हांव मान बगयता, तुजी स्तुती गाता, तुका दिनवास पाठयता. जिवितांत बरेपणाचो संकेत जावन सदांनीत म्हजी उदरगत, म्हज्या जिवितांत अभिवृद्धी आपणावच्याक तुजो सांगात म्हाका तूं दिताय. तुजी दैवीक सकत म्हज्या जिविताच्या बोवारी निरंतरी आसा. तुजो मोग म्हज्या काळजाक दादोसकाय दिता, संतोषान बरोवन सदांच उत्तेजीत जावंक आदार दिता. वय सोमिया, ह्या बागे दिसा तुजें आराधन करच्याक हांव आयला. तुज्या जल्माचो संभ्रम भोव लागीं जाते आसा आनी दोनूच दीस उरले. विशेष करून तो संतोषाचो संभ्रम म्हज्या जिवितांत चलोवच्याक हांव म्हजी लागशिल्ली 2 दिसांची तयारी करता आसतना आयच्या दिसाय म्हज्या जिविताचें पयण त्या संतोषान भरलेलें जावं दी. दैवी कृपा तुज्या जिवितांत हांव वळची, म्हज्या जिवितांत आयच्या दिसा ह्या आराधना वेळार वाडोवन दी. म्हज्या जिवितांत आसले वूण, कश्ट, दूख, पिडा, शिरा सगळी अस्कत काय म्हज्या जिवितांत हांव पयस सरोवन दी. मरिये बरी, हन्ना बरी, हांवें म्हज्या जिवितांत संतोष भरीत काळजान तुका दिनवास पाठोव. म्हाका रचलेल्या सर्वेस्परा देवा बापाक स्तुती गावंक आयच्या दिसा म्हाका कृपा दी. निरंतरी बापात हांव उमाळचें बरेपण तुवें उदारपणान परगट केलें सोमिया, आनी त्या वरवीं दैवी कृपेचो सागर तूं जालोय. तुजी कृपा निरंतरी म्हज्या जिवितांत पाठोवन म्हाका तुजो सांगात दिता आसतना म्हजी जिणी, म्हज्या जिवितांतल्यो सगळ्यो संगती तूं बळवंत करताय सोमिया. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 7 ते 8. 1 Samuel chapter 2 verses 6 to 8. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता,
तो पाताळाक शेवटीता तो परतून वयर काढता. सर्वेस्पर दुबळो आणि ग्रेस्त करता. तो सकलाक घालता आणि उंच उबारता. तो गरीबाक धुळींतलो वयर काढता आणि दुबळ्यांक गोबरा राशींतलो उबारता. तो ताका फुडाऱ्यां सोवें बसयता आनी महिमेचें आसन तांचें दायज करता. कित्याक पृथ्वेचे खांबे सर्वेस्पराचे आनी तांचेर दवरलां ताणें भुमिमंडल. वैसमिया संपूर्ण रितीच्या बावार्थांत सर्वेस्पराचेर पातळेवन आसरो सोदतेल्या व्यक्तींक सर्वेस्पर कसो आदार दिता म्हणलें अनुभव केल्ल्या हन्नान ही उतरां उच्चारन बापाक अर्गां दिलेलीं ह्या वक्ता आमी नियाळलीं. सुमया कशें एका व्यक्तीक थोडे फावटी कश्ट दगदडी अडचणी येतात, पूण त्याच व्यक्तीक रसलेलो सर्वेस्पर बाप सांडिना बागार थंय तावन वयर काडटा, वयर येवच्याक बोळ दिता, सकत दिता म्हणलें हन्नान आपल्या जिवितांत केल्ल्या अनुभोगाक आनी जिविता पयन समकत आसतना ताणें जोडलेल्या आदाराक दिनवास पाठयली. आनी आज त्या चिंतनांनी आनी त्या उतरांनी आमी मोगळा सुमया तुका अर्गां दिता, तुजी स्तुती गाता. तिचे बराबर आयच्या दिसा पवित्र सभा मोरयेमायेन आपल्या जिवितांत स्तुती गायनाद्वारे देवा बापान देवदूता मारिफात दिलेलें तें दायज नियाळण त्याच बापाक अर्गां दिलें. तुका आपल्या उदरीं घेवचें भाग लाभलेल्या तिणें आपल्या जिविताची शाती बोळ सकत वर्णवन वर्तेपण अनुभव करूंक ना बगार देवान केलेलें बरेंपण सगळ्या संगतींच्या की आपल्या जिविताच्या चालीच्या की वर्तें आनी त्या वर्तेपणाक सरी जाल्ली जिणी हांवें जियोंक जाय आनी तें दुवा सर्वेस्पर देव म्हज्या जिवितांत बरें करता म्हणलें ती समजून घेवन आपल्या जिवितांत देवाक अर्गां दिता. तेच परी म्हज्याय जिवितांत मोगळ्या सुमया तुका अर्गां दिवंक, तुजी स्तुती गावंक म्हाका आज प्रेरीत कर. आपल्या जिवितांत सर्वेस्परान वर्तीं कामां केल्यांत आनी त्या सर्व संगती मारिफांत आमकां सर्वांक वयर हाडच्याक आमकां रचलेलो ताचेंच सारकें आनी स्वरूप दिलेलो आमचो देव सांबाळटा म्हणलें तुवें तुज्या संवसारी मिसावा मुखांत्र दाखोवन दिलां. सुमया मुरये मायेन आपल्या जिवितांत पाळण त्या परी जिणी सरच्याक आमकां एक दीक दिल्ली आसा आनी आज परत मोरयेमाय सोडास काडन तिचे स्तुती गायन आमच्या जिविता मुखांत्र पाठयत आसतना तुका आमी अर्गां दिता. हांव सुमया मोगाळ भावन आनी भयणीनो दिनवाशी काळजान हन्नान आनी मोरयेन आपल्या जिवितांत लाभलेलें वर्तें दायज नियाळलें सर्वेस्परा बापाक अर्गां दिलीं आनी तांच्या जिवितांत सर्व रितींनी तोच बाप वर्तीं कामां करता म्हणलें खुशेन भावार्थान संतोषान उद्गारान सोबें नियाळलें आनी संभ्रमलें. तेन्ना आतां आमी मोरयेच्या स्तुती गायनाद्वारे गावया आनी सर्वेस्परा देवाक अर्गां दिवया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संक B94 पेज 85 म्हजो आत्मो सुमयाची वडवीक गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता. सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणे केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवा जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणे केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. निरंतरी सर्वेस्पर आमकां सकत दिता बोळ दिता
आणि त्याच सक्तीन मरियमायेचें जिवीत बदललें. ती तिच्या उतरांनी देवाक दिनवास पाठोवन अर्गां दिता. सक्तिवंतान विचित्र कामां केल्यांत भगेवंत सत्यवंताचें नांव म्हूण ती वर्णयता. त्या उतरां बराबर आमी देवाक आतां अर्गां दिवया. ताणे आपले रस्ते दाखयली दयाळा, तिका संतती सदैव म्हूण मानतेली. कित्या सक्तिवंता विचित्र कामां केल्या, भाग्यवंत सत्यवंताचें नांव. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. आपल्या बळवंत बावड्यान मरियमायेच्या जिवितांत व्हड लाभलें. तिणें आपल्या जिवितांत नियाळून देवाक अर्गां दिलीं. सर्व रितीने आपल्या जिवितांत किरकोळ जिवीत तरी, सादें जिवीत तरी, सर्वेस्पर उंच उबारता, सर्वेस्पर म्हाका वर्तें करता म्हणलें मरियमायेन फाटी येवन सदांच सर्वेस्पराच्या सांगतपणान आपली जिणे जियोंक पावली. तिनस तिजीं उतरां नियाळन आमी आतां देवाक अर्गां दिवया. आपल्या बळवंत बावड्यान ताणें बळ दाखयलें, अहंकार्यान गर्विश्टा ताणें दुस्पाटायलें. पदवेदारांक वयता सकला घालें आनी किरकोळ्यांक सुबारलें. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. खरी एक बुकेल्ल्या गरजेवंतांची बूक तो थांबयता, गरजेंत आदार तो दिता. रित्या हातांनी केदींच गरजेवंतांक फाटीं धाडिना. आपणाक भियेत येयल्या हर एकल्याक तो काकूळ दाखयता. जिवितांत उणेपण सांडोवन, अस्गतकाय सांडोवन सदांच पवित्रपणान आपली जिणी जियोंक तो उलो दिता. ती उतरांनी हाडन सर्वेस्पराक आतां आमी अर्गां दिवया. भुकेल्ल्या लोकाची ताणें भूक थांबयली आनी रित्या हातान धाडलें ग्रेस्तांक पाटी. आपणाक भियेत येयल्या दाखयता तो काकू, सदां संततेतां संतते. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. आपल्या पुताक समेलाक देवान दिल्लो आनी हांवें सर्वेस्पराचें आराधन करच्याक ताका भेटयतलें म्हणलो निर्धार हन्नान पाळलेलें आज पयल्या वाचपांत आमी नियाळूं. आमच्या जिवितांत सोमियान सदांच आमकां करचें बरेंपण नियाळता. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, मोगाळा सोमिया हन्नान आपल्या जिवितांत सर्वेस्पराचो आदार लाभलेल्या वेळार सर्वेस्पराचो सांगात लाभून सामुएलीक आपल्या जिविताचें दायज जावन फावो केलेल्याक देवाक अर्गां दिली. आनी त्याच उतरां बराबर आपल्या जिवितांत केल्लो निर्धार तिणें पाळलो. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. ह्या उतरांनी बापाक तिणें अर्गां दिलीं. सोमिया आनी दिनवास पाठयलें आनी संतोसान उमाळच्या काळजान आपणाक दिलेल्या पुताक सर्वेस्पराच्या तेंपलांत
आपली सेवा अर्पुंच्याक भेटोवन दिलो. मुगडा सुमी आईच्या दिसा दोगां स्त्रियांच्या जिवितान जाल्लें बरेंपण नियाळटा आसतना हन्ना आनी मोरी माय सभार पंत आव्हानामध्ये, अडखळीमध्ये, आट्या विट्यामध्ये सर्वेस्पराचें दायज संभ्रमूंक आनी सर्व रितींनी आपणाक संतोष फावो केलेल्या देवा बापाक अर्घां दिवंक मुखार सरलीं. त्या बळान आपल्या जिविताचे कोडू अणभव सगळे सांडून निराशेची मोडां न्हीत लावन भावार्थान दृढ जाली सुमया. काळजांतल्या सर्वेस्पराचेर आसलेल्या भावार्थान आनी निरंतर जिविताच्या चालींत अनुभव करच्या सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान उत्तेजीत जाली आनी संतोषान भरली. वय मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज मोरी माय आनी हन्ना आमच्या जिवितान संतोषाच्यो घडयो अनुभव करूंक आपोवणे दितात. सक्रामेंतांत हजर आसचो जेजू आमच्या जिवितान निरंतरी आसा. ताच्या जल्माचो संभ्रम 2 दिसा उपरांत आमी चलयतले आनी तो संतोष आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जाय. जेन्ना आमची मोगाची पयशिल्ल्या गांवांत वावर करची, दिसपट्टो ग्रास जोडून आमच्या कुटुंबाक आदार दिवची येता म्हणटा आसतना संतोष जाता. तशेंच सोमी आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा प्रवेश जाता आसतना, सोमी आमच्या जिवितांत जल्म घेवन स्वास म्हणलें संतोषान आमी नियाळटा आसतना त्या उद्गारामध्ये सोमयाक अर्घां दिवया, सोमयाची स्तुती गावया. कित्याक सोमयान आमकां सांडूंक ना. सोमयान आमकां ताच्या कृपेन भरला आनी निरंतरी ताच्या आशिर्वादांनी पवित्र केला. ते आशिर्वाद निरंतरी आमच्या जिवितांत आमी कुटुंबांत जियेत आसतना कुटुंबाच्या संद्या सवय वांटून घेवंक आपोवणे दिता. हन्नान आपल्या जिवितांतलो संतोष आपल्या कुटुंबाच्या सद्यां संगी समदमन तो उद्गारलो. मोरयेमायन एलिझाबेथी संगी तो वेळ करसून तो संतोष तिच्या जिविता मुखांतर एलिझाबेथीक तिच्या उदरी आसल्या बाळाक दिलो. ती संतोषान भरली. ते वर्तेपण मोरयेमायेच्या जिवितांत सर्वेस्परान केल्लें ताणें नियाळलें. आज म्हजी आनी तुमची जिणी होच सक्रामेंतांतलो जेजू पवित्र करता. दैवीक दायज जावन ताचें हाजीरपण आमकां दिता. तो संतोष आमी बगया. ह्या वक्ता निरंतरी आमच्या जिवितांत उमाळच्या त्या संतोषान आमच्या सोमयाचें हाजीरपण बगून उल्हास भरीत आमी जावया. कित्याक निराशेची मोडां ताणें काडून उडयल्यांत आमचे दुखीच्यो घडयो तो पयस करता. सर्व रितींनी आसली बेजाराय आमच्या जिवितांत हांव काडून उडयता. पिडे शिरेंत ताचें बळ आनी सकत दिता. ती बुजवण तो दिता आनी हर एक रितीन म्हजें आनी तुमचें जिवीत उन्नतीच्या पावंड्याक तो पावयता. त्या खातीर हर एकल्यानी आमी कंगाल जायना जावच्याक, भिरांतेन बराना जावच्याक सोमी तसो सांगात आमकां दिता. देखून आमच्या जिविताचें समर्पण करया. सोमी आमच्या जिवितांत प्रवेश जाता आसतना सगळे आमची बेबिरांत पयस जातली, सगळे आमचे कश्ट दूख हाळू जातले, सगळी आमची पिडां शिडां सोंसच्याक, पिडे शिडेंत धैर्य आपणावच्याक सोमी ताचो सांगात दितलो. तो संतोष ह्या वक्तान अनुभव करया आनी आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E35 पेज 127. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तुसर धरून म्हजो हांव दिता तुका हांव म्हजो सांगात. मुखार तुसर धरून म्हजो हांव दिता तुका हांव म्हजो
तरी आमच्या बेरांतेंत खंत आमकां भोगता एक सुरे आमी सबार फावटी अनुभव करता कोणून सुना म्हणलें भोगप थोडे फावटी आसा थोडे फावटी आमच्या कुटुंबाचींच आमच्या विशयान गण्य करिनात आमच्या जिवितांत तांचो संगात दिनात तुज्या जिवितांत कितें तोंदरे आसात म्हणल्यार उतरां द्वारी आमच्या जिणयेंत ताचो संगात वयस करतात असल्या सर्व संगतींनी सर्वेस्वर देव निरंतरी हन्नाक आदार दिलोलो मरियमाच्या जिवितांत बोळ दिलोलो आमच्या जिवितांत बोळ दिता ताच्या जिविताक सरी जावन आमची जिणी जिवोवच्याक आमचें समर्पण करया तुका दिसताना खंत तुका भोगताना तुका दिसताना खंत तुका भोगताना एक सुरो आसो कोणूच नासताना सर्वांनी सांडू उदास जाताना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा हर एक रितीन पिडेचें वातावरण आमच्या जिवितांत उदेत आसतना सबार रितीने आमी चिंतनांतले कश्ट आमच्या जिविता वाटेर येता आसतना निराश आमी जाताव बेजार आमी जाताव दैर आमी सणटाव सोमी आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें फाटी येवंक सबार फावटी आमकां कश्ट जातात हांवें निरंतरी करच्या मागण्यांत म्हाका सर्वेस्वराचो आदार लाबानांगी म्हणलें दुबावाचें मोड म्हज्या जिवितांत उदेता पूण आयच्या दिसा असल्यो सर्व संगती पयस करून आमचो सोमी आमकां धैर्य दिता आमचो सोमी आमची जिणी हन्ना आनी मरिये बरी संतोश भरीत करता आमच्या जिणयेंत ताचो सांगात तो दिता तर आमच्या जिविताचें समर्पण करया कितें सकंत बेजाराय आमच्या जिवितांत मतींत काळजांत दवरची नाका सोमयाक सदांच फाटी येवन ताचो सांगात आमी जोडया पीडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना निराश जावं भरवसो सांगताना पातयेनी सुख सलवणी येताना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा आमच्या गरजो आनी ते समाज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकार सर्गां दितात लविना फेर्नांडीस जेसिंता डिसोजा गीता आरान्ना तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर दितात एडविन आनी रुही लोबो क्लायड and Tisha Lewis on
3rd wedding anniversary, Calgary, Canada. Viranchi and Cheryl Ved Patak, first wedding anniversary, Mulund. जिवितांत लाभलेले आहेत सबार आशीर्वादांपासून देवाकर गंदितात पॅट्रिक सिक्वेरा आणि डोडी टाउन. कोलकाताच्या सांतेरेजाच्या मनाक देवाकर गंदित आर्नोल्ड यान्सन आणि ज्योत्स्ना कॅरोल पेरेरा. आपले बेथलेहमाचे पैन बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासून देवाकर गंदिता सेलीन रोजारियो. सर्व आशीर्वादांपासून निशिता लुईस, सर्व आशीर्वादांपासून डेल्विया झिवा कुएल्लो, सर्व आशीर्वादांपासून क्लोटी कुएल्लो, सर्व आशीर्वादांपासून नॅन्सी तावरो कलातूर तावन. आपल्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो उसारता. प्रत्येक रितीन अनिता तावरो आनी तिच्या भयणीच्या जिवितांत आसचे सर्व वाटे विटे, कुटुंबा जिवितांत आसचे सर्व कश्ट, सर्व रितींचे विरोधपण फाटल्या 8 वर्सां हांव ती बघून आसात. आज प्रत्येक रितीन साक्रामेंतांतले जेजू तावन तांच्या जिवितांत, तांच्या काळजारी जिवितांत सर्व रितींनी देवाचो आदार ती मागतात. सर्वेस्परान तांकां सुटका दिवच्याक आनी बरेपण लाभोवच्याक आनी जैत दिवच्याक ती आज प्रत्येक रितीन मागतात. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमण ससणीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. 3rd death anniversary, Alfred Delomen. Soul of Felician Richard de Souza, soul of Grace Pinto, soul of Benedicta de Souza, Francis de Souza Nirmarga, souls in purgatory by Alvin Siqueira and Audrey de Souza, soul of Felix Saldana and all departed souls in Saldana family by Flory de Souza and family, for all the departed souls in Meneges family by Flory de Souza, soul of Edward Fernandez, soul of Dennis Rodriguez Pachanadi, soul of Gracie Rodriguez Sastan on her 12th death anniversary, soul of Simon de Souza Dubai, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. हे आमच्या भाऊ भयणीक ससनस विशो मागता आसतना प्रत्येक रितीन आमच्या जिविताचेर देवाचो आदार मागया. साक्रामेंतांतलो जेजू आमकां बोळ दिता, आमकां सकत दिता, आमकां धैर्य दिता आनी आमची जिणी आज वर्ती करता. तर आयच्या दिसाची सगळीं आमची कामां आमच्या कुटुंबाच्या हर एक आसांद्यांचें जिवीत समर्पण दिवन साक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडया. Alleluia, alleluia. म्हजें नांव इजाबेल लोबो. हांव आंजलोर पिरगजीची वाडो म्हजो राखणबोडो वाडो. म्हाका परच्या शुक्रारा 28 शुक्रारा म्हजो जाल्लो दीस जालो. 75 वर्सां हांवें हिंगा मिसी दिल्ले. म्हाका मिसी हांवें आयकलें कित्याक म्हळ्यार हांव सदांय 7:30 वरां मातशेर ऑनलायन आनी तो टीव्हीचेर पळयता. सदांय कोरोना जाल्ल्यान हांव पळयता तें सगळें. ताज्या बरोबर म्हजें काम सुरू करता. हांव आसची एकलींच घरा होमकार. कित्याक म्हळ्यार म्हाका हांवें साक्ष दिवची 50 वर्सां जाताना म्हाका म्हजे भयण दोळी भुरगीं बाळान जाले. एक भुरग्याक हांवें हाडलें चरक्या भुरग्याक. तो आवयचें दूद आनी खायनासलो आनी आयकूंक आयकनासलो, रडटालो म्हाका पळोवन. हांवें आनी ताका व्हड केलें. शिकापरांचे आवय बापायन दिलें. मात म्हजे वट्ट बारी मोग करनासलो. म्हजे वट्ट आसलो मम्मा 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 म्हणून. ताणें म्हाका बरें करून पळयलें. ताका बरें काम दिलें देवान. तो दुबायांत आसलो. ल्हान एक काम दिलें. तें ताणें सोडलें आनी एका कामान थंय 7 वर्सां केलें. ताजे उपरांत देवान ताका आणखी व्हडलें काम दिलें. आतां बरें काम दिल्ली हांगा अमेरिका आनी खंय वचूंक ताका आसता. सदां एक हप्त्यान म्हयन्यान ते वचूंक पडटा. जाल्यार बरें काम दिलें. तो बरो करून म्हाका पळयता. गांवाक आयलो. 28 वर्सां जालीं, 75 वर्सां जालीं म्हणून आयलो
त्या बॉसा कडेन रजा आसा ना म्हाका आतां रावंक जायना 10 दिसांनी हांव गांवां येता म्हजी पचकी आवय आसा म्हाका जाय तिका पळोवंक म्हणालो तशें जावन ताका 10 दिसांक धाडलें तें बॉसान ताज्या येवन ताणें म्हज्यान म्हणलो मम्मा आमी पुरो हॉलांत सकाळांक हें करया सकाळांक आपय हांवें सांगलें नाका पुता हॉलांत आनी नाका बेश्टे पयशे पाड करचे नाकात तशें आमी आश्रमाक नाजाल्यार कोणाक दिया म्हळें तशें म्हणटाना आमच्या पिरगजीच्या पाद्राबान सांगलें तुमकां कोणा दिवंक आतां सगळ्या आश्रमांनी बरें मेळटा कांय उणें दिनात तांकां तुमी आंजलोर सिस्टरां आसात रिटायर्ड सिस्टरां तांकां दिया म्हणालें हांवें सांगलें पुता थंय दिया जायत मामा थंय दिया आनी आमच्या वाड्याच्या लोकांक दिया कित्याक म्हळ्यार तुका एकल्याक बरीं पळयतात ती सक्कड्या जाताना आपयतात मोग करतात आनी इगर्ज येताना खार आनी आपण व्हरतात म्हाका सक्कड गोत आसा देखून आमी तांकां दिया खंय दिवचें पडटा म्हळें हांव हॉटेल हें करता हॉटेलान दिया बरें हॉटेलान दिता म्हणालो जाय तुजी खुशी म्हळें ताणें बरें केलें हॉटेलान दिलें आनी दुबाय तो ताज्या बॉसांनी म्हाका एक बरी केक धाडिल्ली व्हडलो बुक ऑर्डर केलो हांगा आयलो त्या दीस सक्कड केलें मागीर म्हाका एक 50 लोकांक हॉटेलान ताणें अरेंज केलें बरें जेवण दिलें सक्कां बारी खुशी केली मागीर आमच्या गुरकाराक आपयल्लें ताणें म्हाका बरें सॉल घालें मालो घालो सक्कड हें सक्कड जालें देवाचें हातूं आनी प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस आनी म्हाका 75 वर्सां मातशें जेजून राखला ल्हान पिडा दिली आनी म्हाका हें दिलां आनी म्हाका एकल्याकच रावंक धैर्य दिला हांव कोणा कडेन उलयतना भियेना कोणाक हें करतना भियेना सक्कळी हांव हुशार आसा कित्याक म्हळ्यार म्हाका इतलीं वर्सां जाल्यार म्हाका शिकाप ना कांय जाल्यार हांवें भुरग्यांक 4 भुरगीं म्हाकाच म्हज्या भयणीची म्हाकाच पळयतात खंयचे जाय आंटी तुका म्हणटा हो मात मामा म्हणटात ती तेगाय आंटी म्हणटात काले जाय आंटी काले धाडीचे कितें जाय सक्कळी जाता येताना गांवाक गीत नंबर ये 26 येतावामी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणा तुझ्या सेगीच्या मोडून बुडो सोमिया तुझे मन संभ्रमता मासा रक्ता तुझ्या पोशी जाता मानवो सजाक तुका आधार तुझो मागता मोगा सेवे तुका आमी नावरता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो संतोषाच्या उद्गारामध्ये आमच्या सुमियाच्या येण्या काहीची तयाराई करूंक सोमी आज मोरयेमायेचे निदर्शन आणि तशेंच हान्नान आपल्या जिवितान गायलेलें तें गीत नियाळून संतोष भरीत जावंक उलो दितात मोरयेमायेन देवाची खुशी पाळली आपल्या जिवितांत लाभलेलें वर्तें दायज नियाळन देवा बापाक अर्गां दिलें हान्नान आपल्या जिवितांत भुरग्यां पासत मागलें सर्वेस्परान तें दायज फावो केलें देखून तिणें आपल्या जिवितांत थावन त्याच पुताक सर्वेस्पराच्या सेवेक समर्पण दिवचे मारिफात दिन वाचण्याचें गीत गायलें आमी निरंतरी आमच्या कश्टा संकश्टामध्ये अडचणेमध्ये सर्वेस्परान करचें बरेंपण सर्वेस्परान दिवचो आदार नियाळ संतोष बरीत काळजान ताका अर्गां दिवंक जाय देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेष करून सोमयान केल्लें बरेंपण नियाळया ताका अर्गां दिवया सबार पावटी तें बरेंपण नियाळन ताची स्तुती गावच्याक ताका अर्गां दिवच्याक ताका दिनवास पाठोवच्याक चुकलेल्या पसत देवा कडचें बोगसाणें मागया
आनी हे मीस फावत परी बेटोवंक आमकां स्वामी आयती करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा मरणाक सांपडलेल्या मनशा कुळाक पळयोवन ताची सोडवण करचे खातीर तुज्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडोवंक तुवें येवजिलें. आमचे मनशा सैम ताणें घेतले म्हूण कलत्या काळजान आमी वळखात हांव. तर ह्या आमच्या सोडवणदाराचो सांगात सोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. समूएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वचप. त्या दिसांनी हन्नान समूएलाक पांडो सोडयतास तिणें आपणा सोबें 3 वर्सांचो एक पाडो, एक यफा फीट, एक समड्या पतेंबर दाकां सोरो घेवन ताका शिलोवन तो सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तो व्हडलो ल्हानसो आसलो. पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्याक येलीशी व्हेलो आनी हन्नान म्हळें, सायबा तुज्या जिवाचो सपत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवच. ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातालो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराक आराधन केलें. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकातय मुझे काळीज संतोषता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकातय मुझे काळीज संतोषता. सर्वेस्परा थंय संतोषता मुझे काळीज. म्हज्या देवा सवय मेळटा म्हाका बोळ घटाय. म्हज्या दुस्मानाचें हांव पर्वा करिना कारण हांवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण संतोषता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकातय मुझे काळीज संतोषता. बळोवन ताचें दोनू मोडून पडलें पूण अस्कत्याचें बळ वाडलें. पोटभर जेवताले ते दिसपरतो ग्रास जोडूंक वेतात. भुकेन मरतले ते आनी कश्ट वावंड काडिनात. वांसडी जावन आसली 7 फावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवोन ना. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकातय मुझे काळीज संतोषता. सर्वेस्पर मरण धरता आनी जिवीत दिता. फोंडाक देवयता आनी थंय तावन वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धरता आनी ग्रेस्तकाय दिता. तस्सो धरणीक शेवटिता आनी उखल उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकातय मुझे काळीज संतोषता. दोळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुवारा मदें तांकां बसयता. मानाचें सिंहासन जण एकल्याक नम्यार दिता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकातय मुझे काळीज संतोषता. हालेलुया, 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 हालेलुया. जनांगाच्या राया आनी पवित्र सभेच्या बुन्यादी पत्रा ये आनी दोळींत हांव रचलेल्या मनशाक सोडय. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो व्हड मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक गाता.
म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोवकातय संतोषान उरता, कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण पासरतल्यो, कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळत संततेतावन संतते पर्यान. आपल्या बावड्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पाटायल्यांत. पदवेदारांक उंच आसनांत तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. बुकिल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मरीत चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा फाटीं गेली. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C14 C14. भेटता बापा उंडोवाइन तुका दयेन तुझे कानी कामची तुका ती मान बोंदी आमचे मोडले तुझे मुखार हाडता सर्व सामचे तुका ओपून दिता खुशी तुझी करता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशेच्या दबाव सर्वीस पोर म्हणून घे. देवा आमच्या कणवळ्या बापा, तुजेर पाती येवन ही देणी तुका समर्पूंक तुजे वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र गुठा वरवीं आमचें मौन पातकांतलें मेकळें कर, अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. ती सरस्वती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरां वर्त्या मोगान अंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जो हांवन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेलीं ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस परतो सर्गांनी संवसार परला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्यात आणून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुट परगटूया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन भरवी तुवें आमकां सोडयलाय सुमिया. संवसाराच्या सरवंदार आमची सोडवण. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकोळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन सुसेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानात व्यक्तेल्यांक आमकां तुजी उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुमी म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. गीत नंबर E20 E20. काळजांताच्या स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता.
सोडवोंदार मुसो आयलाय मुझे घरी जावं सयो की हांव तरी इश्टाराय मुसो तुझे तसलो मेळसो ना दुसो. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां घटाय मेळो. आमचो सोडवणदार येतलो तेन्ना बऱ्यो करण्यो घेवन ताका मेळोंक वचूंक आनी सर्गींच्या सुखाचें इनाम सोडूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर G1. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुझो सोमी. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुझो सोमी. ओडव्यांच्या किबर उबार बसका करून आशा. फुटय पदवी तुझी दाखय तुझी दया. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुझो सोमी. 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 मोगाळ पुता सोवे हांव पारमोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपे निरमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मरांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. मोगचनो देवग्लोरीतीर मंदिर कार्नाड मुल्की आमची नव्या वर्साची 2026 पयले फावटी ऑल इंडिया लेवलाचे मेरियन कन्वेन्शन मरियाळ कन्वेन्शन आमी आसा केला. इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेंत जानेवारीच्या 5 तारखेर सोमारा 9 वरां तावन 9 तारीख शुक्रारा 4 वरां पर्यंत सांजेर हे आसतलें. जानेवारी 5 मॉर्निंग 9 o'clock. Monday to Friday, January 9, evening till 4 p.m. Marian Convention जावन आसा. देखून आका तुमकां आमी आपोवणी दिता ह्या कन्वेन्शनाक. सोर आमच्या देशांतावन ऑल इंडिया लेवलांतावन जायतीं जाणां येतात. तुमी येया आनी हातूंत भाग घेया. देव बरें करूं. युवकांचे बोळ तांची होडवीक पीके केस म्हातारांचो श्रृंगार म्हणयो बूक अध्याय 20 वोळ 20 आनी 9. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29. वय मोगाच्यानो आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगत आस दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय. देखून दैवीक लोरेत्र मंदिरान नव्या वर्सांत एक अपुरबायचो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटिझनांची रेतेर आसा. या तुमी ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता. तुमकां येता आसतना इल्ली गळाय जावयेत. उपरांत हांगासर रावचें. शुक्रार सोनवारा दनपारां 3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता. या मोगाच्यानो सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया. तुमकां समेस्ता मोगान हांव स्वागत करता. प्रायवंता खातीर विशेष सवलती हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आसतल्यो.